घेवन कुर्सचे करुवेन नेवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्देस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे सांगाता श्रेयम ते तू सदैव आनी सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे सांगाता श्रेयम ते तू सदैव आनी सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदेशी येयलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे सांगाता श्रेयम ते तू सदैव आनी सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुजे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे सांगाता श्रेयम ते तू सदैव आनी सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमेन. इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 24:4 ओळी 13 आमकां म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 54:13 अपुर्वेन देवाची तराज आमकां म्हणटा सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. नितीवंतपणाच्या बुनयादीचेर हांव तुका थीर करतलो. नितीवंतपणाच्या बुनयादीचेर हांव तुका थीर करतलो. दगदोणेतावन तूं पयस आसतलें. कसलेंच भे तुका आसचें ना. अकंतातावन तूं पयस आसतली. तो तुजे सरशी येवचो ना. वर्स 15 कोण तुजेर आक्रमण करीत जाल्यार म्हजो हात तांतू आसचो ना. जो तुजेर आक्रमण करता तो तुजे मुखार पडटालो. बापुरबायन आज देवाचे उतार आमकां जाणाक लाग म्हणटा की सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो. सकाळची वेळ देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया. उतार आमकां म्हणटा सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो. तो शिकवणदार जावन आसा. परतो म्हणटा की आनी शांतीची भरती तांकां भोगोंक मेळटली. आज तुजी दिश्ट त्या देवाचे दवर ते वयस जाल्या. ह्या शाबताच्या दिसा आयताराच्या दिसा त्या देवाक तूं आराधन कर. त्या देवा सांगात रावते वयस जाल्या तुका शांतीची भरती भोगोंक मेळटली. वर्स 14 नितीवंतपणाच्या बुनयादीचेर हांव तुका थीर करतलो. नितीवंतपणाच्या बुनयादीचेर हांव तुका थीर करतलो. दगदोणेतावन तूं पयस आसतलें. दगदोणेतावन तूं पयस आसतलें. मात्र न्ही पण म्हणटा कसलेंच भे तुका आसचें ना. कसलीच भिरांत तुका आसचें ना. देव तुज्या पक्षाक आसा. ह्या आयतारच्या दिसा हप्त्यान केल्ल्या सर उपकारा खातीर देवाक अर्घ दिवया. देवाक स्तुती करया. देवाक वाकणया. सगळो हप्तो देवान आमकां राखून व्हेला सांबाळून व्हेला. एका भावान परचेसे घडीत सांगलें की ब्रदर
हांव हर एका आयतारा देवाक अर्घ दिता कित्याक हर एका तुज्या मागणें आयकल्या उपरांत हर आयतारा हांव देवाक अर्घ दिता ताणें केल्ल्या सर उपकारा खातीर हप्त्याच्या सगळो हप्तो म्हज्या जिवितान सोमारांत आयतार पर्यंत राखून व्हेल्ल्या कारणा खातीर हर आयतारा हांव मोठो फास्टींग करता सकाळी एक च्या पियेता दनपारां जेयना हे फास्टींगान आसा उपास मागणें आयताराचो केल्ल्या आसतना आनी आयतारचो विनवणेक न्ही सिर्फ देवाक अर्घ दिता हांव देवाक स्तुती करता देवाक वाकणटा आनी आयतारा दीस हांव लास्ट 2 म्हयन्या पयलें बरो उपास करून हांव मागणे घेवन आसतना हांव तोटांत वेता आसतना एक नाल्ल पडलो आनी हो नाल्ल सुकलो न्ही जिवो नाल्ल पडटा आसतना हांव खंय आसा त्या सुवातेर पडलो म्हज्या आंगाक लागून सकयल पडलो जाल्यार कांयच जावना देवान म्हाका राखून व्हेला कित्याक आयतारचो दीस हांव अर्घ दिवचो दीस देवाक करन आसा कित्याक सगळो हप्तो देवान म्हाका राखला अवघडांत अनाहुतांत इराराय बेसरायत असल्या संदर्भार हो आयतारचो दीस देवाक भेटयल्लो दीस अर्घ दिवचो विशय वचो दिसा हांव अर्घ दिता हांव ते बिलकुल काम करना खंयचे तोटाच्यान खंयचें काम करना त्या दिसा हांव देवाक अर्घ दिता ब्रदर त्या अर्घ दिवन हांव 2-2.5-3 म्हयने जावन कंटिन्यू हांव फास्टींग करना आसता आयताराचें मात्र न्ही ह्या आयताराच्या दिसा अल्या अवघडांत देवान म्हाका राखलें आनी म्हाका ते उतार हे म्हणलें की हांव तुज्या सांगाता आसा हांव तुज्या मदें आसा म्हज्या मोगाचें न्हू देव विस्वासी आज तुजें जिवीत तो पळोवन आसा आज ह्या भावाचें काळीज ताणें पळयलें की अनवरांत हांव देवान ताका राखलें म्हणटा की देवाचें उतार पळया आयसाय चॅप्टर 54 वर्स 14 म्हणटा की नितीवंतपणाच्या बुनयादीचेर हांव तुका थीर करतलो नितीवंतपणाच्या बुनयादीचेर हांव तुका थीर करतलो परतून म्हणटा की दगदण येतावन तूं पयस आसतलें कसलेंच भे तुका आसचेना कसलेंच भे तुका आसचेना म्हज्या मोगाचें न्हू देवा तें बळवंत जावन रावा देवा तें विस्वासान रावा देवा तें थीर रावलें वय जाल्यार खंयची कश्ट येवंदी खंयची अस्कत येवंदी खंयची इराय येवंदी बेजार येवंदी तुमी भिवूंचे ना कित्याक सर्ग आनी संवसार देवान रचला सर्ग आनी संवसार रचल्या त्या देवाक आराधन करा ताका वळखून घेया ताका स्तुती करया म्हज्या मोगाचें न्हू हो भाव पळया म्हज्या मोगाचें न्हू एक नारळाच्या रुखान जाल्लो नारळ सिर्फ डायरेक्टली तेच्या आंगार पडचो नारळ म्हज्या मोगाचें न्हू ताच्या आंगाक लागून गेलो ताका कळोंक येना आनी तो म्हणटा की ब्रदर इल्लें सोडून जाल्यार हांव नासलो हांवें फाटल्या दिसांनी कितें केलां हे 3 म्हयने उपास देवा अर्घ दिवंक हांवें दिल्लो दीस देवा अर्घ दिवंक हांवें केल्लो तो दीस हांवें थारयल्लो तो दीस देवान त्या खातीर त्याच दिसा म्हाका राखून व्हेलें अनवरांत त्याच दिसा देवान म्हाका राखून व्हेलें ह्या मारेकार कश्टांत म्हज्या भुरग्यांक बापाय नासतना जाता आसलो जाल्यार देवान म्हाका सांडूना आनी सोडूना त्या खातीर ह्या आयतारच्या दिसा देवाक आमी अर्घ दिता आसतना कितें सोमारांत आमच्या जिवितांत उपकार केला सर उपकार नियाळया आनी आयचो दीस देवा अर्घ दिवचो दीस जावं दी स्तुती करचो दीस जावं दी एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आमी मागया वेळा देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजे तूं देवोनी शिकय म्हाका हर एक दिसा देवाक अर्घ दिवंक पवित्र आत्म्या देवोनी म्हजेर वायटा पाठ करूंक प्रत्येक तरां आयचो दीस बागेवनपणी सांबाळचो दीस बागेवनपणी सांबाळूंक न्ही बेबद्यापणांतून वायटांतून अनिस्कारपणाच्या पातकांतून आयचे समाज सुटकाला पळय आज विश्वाचे दिसा प्रत्येक तरां बेबद्यापणां जावफ्रो तात्कालीन संवसारीक कुशलकाय सांपडन आयचो दीस अपवित्रपणां जियो नासतना हे पवित्रपणां जियोंक म्हाका करपाला पळय बोडला पळय सकतला पळय म्हणून सणकले सांगाता म्हणून म्हणे ह्या वेळार देवाच्या पवित्र आमचे देवोने आमचे देवोने देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र सर्गेच्या मुखार बापा आज आमी तुका अर्घ
अर्घा दिता हांव बापा बापा तुका आमी स्तुती करता बापा सम्या तुका आमी आराधन करता तुका आमी वाकणटा तुका आमी स्तुती करता पवित्र आत्म्या तुज्या स्पिरिटान आमकां भरयचे दिसा सगळं वायटतन आमकां सुकला पळय आयचो दीस नंदन चल्लो जावं दी आशिर्वादांनी भरलो जावं दी वायटतन सुटका जावन येवच्यो दीस जावं दी सगळं अनवरत आमकां निवार तुज्या कृपेन आमकां भर आशिर्वादांनी आमकां भर दैवीक स्पिरिटान आमकां भर सगळं सकळतन आमकां सुकला पळय तुज्या स्पिरिटान आमकां भर तुज्या कृपेन आमकां भर म्हणून मागया आयचो दीस आमचो जावं दी आशिर्वाद असो नंदन जाल्लो बेसावांनी भरलो एल्फ्रेड ह्या भयणीक कॅन्सर पिडा जावन आनी सर बनपास जावन तिका सुटका मेळ्ळ्या खातीर ते आसवते टेस्टमनी दिवन आसा आनी तशेंच फ्लोरन्स लोबो ह्या भयणीच्या बावळेची बाबाच्या दुवेची हे टेस्टमनी दोनी टेस्टमनी आयकव्या आनी सुम्याक आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी स्तुती करया प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव एल्फ्रेडा म्हाका पुर्वजाच्या पथकांत बंद पास आसले सगळे जेजून सुटोवन बसपून गेल्या तशेंच कॅन्सर पिडेतान जेजून म्हाका सुटका दिल्या प्रेज द लॉर्ड देवान आमच्या केल्ल्या अजापा पासून हांव फ्लॉरेन्स लुबो विरार थांब 7 दिवस आशेता म्हजी पहिली साथ जावन आसा म्हज्या भावाच्या चेडवाची आरायणाची 7 दिवस आशेता ते 2 वर्साचे आसता तसेच त्याचे ऑक्सिजन लेवल डाऊन झाले 40 to 45 वर गेले त्याच्या मागे रिपोर्ट आयलो की निमोनिया लास्ट स्टेज निमोनिया म्हणून डॉक्टरांनी सांगले की केस सिरियस असा म्हणून मागीर हांवें ब्लड प्रकाशाक पेटिशन घाले तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले हांव आनी म्हजी घरची ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत रावल्या आता ते जेजूच्या बेसावन बरे आसा आनी ताका डिस्चार्ज दिला आनी ते घरात आयला ते बरे आसा म्हणून हांव देवाक अर्घ दिता म्हजी दुसरी साथ जावन आसा म्हज्या मम्मीक स्पॉन्डलायटिसचो त्रास असलो तिका हातान काय करूंक जायनासले आनी तिका मानेचो पण त्रास असलो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातले तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले हांवें ते रिपीट करत रावली आता माझी मम्मी मस्त बरी आसा ती आता घरचे काम पण करता म्हणून हांव धन्या देवाक अर्घ दिता म्हजी तिसरी साथ जावन आसा म्हज्या चेड्याची वॅरिकची तो लिसाव करिनासलो लिसाव करूंक बसलो काय टाइमपास करी असलो मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाले तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले हांवें ते रिपीट करत रावली आता तो बरे लिसाव करता म्हजे केल्ल्या अजपा पासून धन्य जेजूक हांव अर्घ दिता प्रेज यू जीसस लव यू जीसस थँक यू जीसस हालेलुया जीसस हालेलुया जीसस हालेलुया जीसस आणि ब्रदर प्रकाशन त्याच्या टीमाक म्हज्या पासत आणि म्हज्या घरच्या पासत मागल्याक म्हणून देव बरें करूं म्हणटा हे सकाळीच्या वेळार 5 भासूनी आमी जाणेकले उसारया आणि विस्वासान सुम्याच्या हातान या आयतर सुधी समर्पित करया सुम्याची अगणित काकूत आमी अनुभव करया आणि म्हणया लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो तुमची संतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीर सांबाळटलो साम चॅप्टर 34 वर्स 7 सर्वेस्पर बेतल्याक तसो दूध बेडो घालता आणि तांकां सोडयता लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 31 कित्याक सर्वेस्पर सदांकाळ पर्यंत सांडिना आयसाया चॅप्टर 48 वर्स 17 सर्वेस्पर तुजो सर्वंतार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचें हांव शिकयता तुवें चलोवंक जाय त्या वाटेन तुका चलयता साम चॅप्टर 69 वर्स 33 कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणें आयकता बंदीत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना परत हांगासले 2 टेस्टिमनी आयकव्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखाणया म्हजें नांव स्मिता हांव उद्या वार्तान पयलें बॉक्सान मागता साक्स दिवंक गळे केल्ल्याक पयली साक्स म्हजी मम्मीची जावन आसा तिका जिबेन एक फोड जाल्लो जाल्यार ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन केलें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें डेली रिपीट करनासली आतां मस्त उणेंपण जालां मम्मीक धन्य देवाक अर्घ दिता
दुसरी साक जावन आसा म्हज्या फ्रेंडाची ताका हळदे दूख आसलें मस्त दिसता हांव न्हू ताका चलतना आनी हळदे दुखतले आनी हात आनी पुरो वळतले तेल ब्रदर प्रकाशाक हांवें मागूंक सांगलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें डेली रिपीट करनासली आतां ताका मस्त बरेंपण जालां आतां ताका हळदे दूख ना चलतना आनी कांय प्रॉब्लम ना ताका बरें आसा देवाक अर्गां दिता तिसरी साक जावन आसा म्हजी आनी म्हजी फ्रेंडाची आमी एग्जामा वेळार बरे मार्क्स येवंक बरे रितीन पास जावंक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें डेली रिपीट करनासलें हांव आमची एग्जाम बरे रितीन जाली आनी आमी बरे मार्क घेवन पास जालां हांव धन्य देवाक अर्गां दिता थँक्यू जीसस लव यू जीसस आय प्रेज यू जीसस प्राइज द लॉर्ड हालेलुया हांव देवान म्हजे थंय केल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक खुशी व्हरता म्हाका पिरियड जाताना मस्त पोट दुखतले आनी पांय वळतले आमी डिवायन मिर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाले तांणी म्हाका देवाचे उतार जावन कीर्तन 41:3 आनी जेरेमिया 33:6 वाक्य दिले ते हांव डेली रिपीट करून आसली आतां म्हजे पोट दूख गूण जाला म्हजी दुसरी साक्ष एग्जामा वेळार बरे मार्क मेळचे खातीर हांवें डिवायन मिर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाले तांणी म्हाका फिलिपियन्स 4:13 आनी विजडम 7:7 वाक्य दिले ते हांव डेली रिपीट करून आसली आनी म्हाका बरे मार्क म्हज्या देवान म्हाका पावो केला ह्या पासत म्हज्या धन्या देवाक हांवें काळजांत हांव अर्गां दिता अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मलाकी चॅप्टर 3:20 सकाळीची बडा मोठो नियाळ्या वळा करया आमी देवाची उतार आज आमकां कितें म्हणटाय पळय पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतले म्हज्या नांवाची भिरांत धरतले नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली परतून पळय आमच्या मोगाचेर उतार पळय पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली ताच्या किरणांनी आज देवाची भिरांत धरता जाल्यार नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली नितीचो सूर्य नितीदार देव जावन आसा सूर्याच्या किरणान वाताची किरणां आसा म्हणजे मोगाच्या गरमेची किरणां आसात देवाच्या सत्तेंत भलायकीची किरणां आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आमी सदांच वाचता साम 34:5 केदाळां वाचता ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळटले आज म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर म्हणटा मलाकी चॅप्टर 3:20 पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी हर एक दिसा देव भिरांतीन आमी जियोवया जाता तितलें आमचे भितरचे पातकाचे संवयेक आमी पाठ करया पाताकच आमकां जायते बरें देवातान विंगड करता आज आयतार सावन भगिवणपणी सांबाळटा आसतना आयतार सुदी सावन कशें सांबाळना आसा एक घडीभर म्हज्या जिविताचेर हांवें नदर लावंक जाय एक घडीभर म्हज्या मोग आमी चिंतून पळोवंक जाय आयतार हांव मिसा वेता गे मिसान आपुरमेन हांव भाग घेता गे न्हय की नांवा खातीर मात्र मिसा वचचें म्हणल्यार एका नांवा खातीर हांव मिसा वेतें आसा गे म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां हर एक दिसा देवाचो आदार जाय देवाची कृपा मागून घेवंक जाय देवाची आशिर्वाद आमच्या जिवितांत जाय कश्ट आमच्या जिवितांत केदे व्हडले येवं दी देवाच्या नदरे म्हाका ते कश्ट एका क्षिणा भितर नापयस जाता त्या खातीर ह्या आयतारा देवाक आमी आराधन करता आसतना सगळे आमची गरजो ताच्या मुखार उबारया आनी अर्घ दिवया ताणें केल्या उपकारा खातीर परतून पळय सिराक चॅप्टर 34:13 सर्वेस्पराची भिरांत धरतलो आत्मो जियेतलो कित्याक ती आपल्या तारकाचेर विस्वास दवरता परतून वाचता पळय सर्वेस्पराची भिरांत धरतल्यांचो आत्मो सर्वेस्पराची भिरांत धरतल्यांचो आत्मो जियेतलो कित्याक ती आपल्या तारकाचेर विस्वास दवरता आपल्या तारकाचेर पूर्ण विस्वास दवरता तो आमचो तारो तो आमचो आदार साम चॅप्टर 46:1 and 2 एगडे पळय आमी
पळा देव आमचो आसरो देवच आमचो आसरो आनी आमचे बोळ आनी आमचे बोळ कष्ट आकांताच्या वेळार आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार सदांच तयार मुखार देखून भुंय कांपाक जाल्यार भुंय कांपलार कांपोवन दी भुंय वयसकेल जावं दी दोंगर दर्याच्या गुण्यान पडटी दर्याच्या गुंडायन जाल्यार पडोवन दी दर्याचे उदक गरजून फेणाक दर्याचे उदक एक पडी फेणोन वयर येवं दी आनी ताच्या उंच मळ्यान दोंगर तरतरीत जाल्यार सुनामी येवं दी या दर्यो दोंगर कांपोवन दीत आमी भियोवची ना आमी भियोवची नाव कित्याक दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा आमच्या सवे आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे जाकोबाचो देव आमचे कोटे कितलाय बाबणे जिबेर हे उतार बाहेट आसा साम 46:7 कितलाय लोकांचे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवे आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे म्हणजे मगचे न्हू जेन्ना टायम मेळटा कांत काणया बरें कर एक आमच्या पती नमान बरें म्हणा मागीर पयलो मिस्तेर आमच्या पसरकींच्या मागीर म्हणा नामान बरें म्हणच्या बदला म्हणा साम नामान बरें म्हणा तशें न्ही केन्ना अनेक टायम मेळटा मागीर चिंतूंक आसा नामान बरें सोण सोडला ना नामान बरें म्हणा तेर्स करा आनी केन्ना फ्री टायम आसा साम 46:7 म्हणा दापटी सोम्या आज म्हज्या भुरग्याक म्हज्या कुटुंबादाराक म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता आनी म्हणा दळबराचो सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा जाकोबाचो देव म्हजे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा जाकोबाचो दापटी म्हणूंक आनी परतून म्हणा महिमा बापा आनी पुत्र आनी पवित्र आत्म्या दसो परतून आमच्या बापा परतून दापटी म्हणा सगळ्या संवसारांत पिडे आसता कश्ट दुकान आसल्या दळबराचो सर्वेस्पर ह्या हप्त्यान सगळो हप्तो आमी प्रत्येक तरां सोमारात थावन आमी सुरू करूंक जाय बरो तेर्स साम 46:7 केदळा 2-3 तेर्स करून जाल्ल्या उपरांत तुमकां एक 2 तेर्स तुमी थारयला या 3 तेर्स थारयला मोरयेचो तशेंच मागीर टायम मेळ्ळ्या वेळा बरें करून बायबलाचे उतराचो तेर्स करा साम 46:7 बरें करून सगळो तेर्स करा एक पटी 2 पटी टायम मेळ्ळ्या वेळा करा कामां थंय अस्कत काय ते असमाधान येते आमचे भितर उसांबळेची मोडां आसात आमचे भितर अडकळ्यो आसा आमचे भितर इरार आसा आमचे भितर जायते उसांबळे आसा हे सगळे पयस आसूं दी देवाच्या मोगांत देवाच्या उतरा द्वारे आमी एक जावन रावया परतून म्हणटा पळया सिराक चॅप्टर 34:13 सर्वेस्परची भिरांत धरतल्याचो आत्मो जियेतलो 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 जेजू म्हणटा हांव जियेता त्या खातीर तुमी जियोंक जाय हांव जियेता त्या खातीर तुमी जियोंक जाय उतार म्हणटा की आज त्या खातीर पळय वाचचे कडेन बरं हांव तुमकां आनाता बरी सोडून वचना हांव तुमचेशी परतून येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून पळय हांव जियेता पळय जॉन चॅप्टर 14:19 पळय जॉन चॅप्टर 14:19 थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात हर एक दिसा सोम्या सांगात आमी जियोवया ताचे सकत अनुभव करया ताची पदवी आमी अनुभव करया आमचे दोळे आमी धांपया हात आमचे उक्ते दवरया परतून मागया देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवोने दैवीक आत्म्या आमचे देवोने सगळ्या उण्यापणांतावन हस्कत कायतावन अडकळत आमकां सुटकारा भय आयुश्यांत असल्या बाबण्या सोम्या तुज्या आमकां उबारता प्रत्येक तरान आज कितले बाबणी कश्टान आसात कोणाचे एक्सिडेंट जाला आज कोणी हॉस्पिटलान आसा मारेकार पिड्यान आसा लास्ट स्टेजीन आसा कावचेनीन आसा भिरांतीन आसा हस्कत काय आसा आज रिणांत आसा दुबळीकायन कश्टान आसा आयज तर दिसे बरे जेवंकी आज कितल्या लागून गत ना असल्या समस्यान सांपडल्या हर एकल्या बाबण्या तुझ्या आतां समर्पित कर तुझी अगणित काकूत जण एकल्यांचे देवने देव म्हणून विस्वासाच्या वेळार मागता आनी म्हणया देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने आमचे तुझे सगळं तुझ्या भुरग्यांचेर आमचे देवय तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर सगळ्या गुण्यापणांतल्यान हस्कत आमकां सुटका लाभय तुझी कृपा आमच्या जिवितां वळोवन दी जेजू सगळ्या सांगळेतान आमकां सुटका लाभय जेजू तुझ्या उतरान आमकां बादशाह लाभय जेजू तुझे सगळं आमचे देवय नितळ कर निर्मळ कर निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाने आमचे देवो
प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचेनू आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी, आशिर्वादी जाल्लो जावं दी. हांगा आमचे ह्या म्हयन्याची चार्ट आसा, तुमच्या म्हाका दवरता. दया करून तुमी आमच्या खातीर मागा. एक तेर्स करता आसतना मोरये लेगी मागा, मागीर आम्हा सर्वां खातीर माग. बऱ्या रितीन अपूर्वाय नोव्हेंबर म्हयनो तेर्सान खर्च करा. पळय म्हज्या मगचेनू नोव्हेंबरच्या 16 तारखेर IC चर्च बोरिवली, त्या सुवातेर सांजे 6:15 तावन 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन. कोंकणी कावन्सल सर्वीस टीम, हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. नोव्हेंबरच्या 17 तारखेर ब्रेस्तारा स्पेशल सर्वीस बँड्रा इश्ट. ह्या 3 ब्रेस्तारा जायते लोक हांगा येवन आसा. 3 ब्रेस्तारा विशेष आराधन आनी मागणें घरचे वता तेणे पिडेस्तां खातीर जायती पावणी टेस्टिमनी दिवन आसा. त्या खातीर म्हज्या मगचेनू ह्या 3 ब्रेस्तार विशेष काल ते 1 ब्रेस्तार जालो आनी येवचो ब्रेस्तार त्या वयलो ब्रेस विशेष आराधन आसतलें. सुकान आसतना 6:30 तावन 7 मीस, 7 तावन 9 विशेष आराधन. कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. नोव्हेंबरच्या 19, 20, 21 डॉन बॉस्कोस फिरगस सिर्सी. त्या सुवातेर म्हज्या मगचें ओपन कन्वेन्शन. त्या सुवातेर जण एकले, त्या सुवातेर कुमटा, होन्नावर, वॉटेवर, त्या सुवातेर खंय पूर आसात तुमी, इवन खंय लागीं पडटा तुमकां, ते सगळे त्या सुवातेर येया. म्हज्या मगचेनू शनिवारच्या दिसा 19 तारखेर 3 तावन 8 वरां पर्यंत विशेष आराधन आनी पिडे वता तर मागणें. नोव्हेंबरच्या 20 तारखेर सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत सगळ्या गरजेवंतां खातीर, भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर आनी प्रत्येक तर गरजेवंतां खातीर, कामनांतल्या खातीर विशेष आराधन. सुकाय नासतना येया, सुमेची सकत अनुभव करा. नोव्हेंबरच्या 21 तारखेर सोमारा 3 तावन 8 वरां पर्यंत अकरेची रिती सुकान आसतना त्या सुवातेर हजर जाया. तुमच्या इश्टांक, फ्रेंड्सांक, एकामेकाक सांगा. परतून म्हज्या मगचेनू नोव्हेंबरच्या 26 तारखेर ब्रेस्तारा स्पेशल सर्वीस बँड्रा इश्ट. प्रत्येक नोव्हेंबरच्या 25, 26, 27 विनालया रेसिडेन्स रिट्रीट. 27 नायट हांव कुवेट बाय सरते आसा. 28 तावन डिसेंबरची 1 तारीख पर्यंत कुवेट होली फॅमिली कॅथेड्रल त्या सुवातेर विशेष आराधना. 28, 29, 30 आनी 1 तारखेर कुवेट त्या सुवातेर रिती आसतली. देखून कुवेटच्यानी तुमकां आयतार मेळना जाल्यार मेळचो वीकडेज हप्त्या मदें दिसा आसा. खंय सुटिकान ह्या 3 दीस या 1 दीस म्हणी रितीर हजर जाया आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करा. कित्याक म्हळ्यार सुमीस विस्वासी जावन आसा. परतून डिसेंबरच्या 5 तारखेर तावन 8 तारखेर बॅरीन सेक्रेट हार्ट कॅथोलीक चर्च मनामा त्या सुवातेर आमची रिट्रीट आसतली. आनी सगळ्या मांडवळ्या खातीर विशेष ती तुमी मागोवंक जाय. तुमच्या मागण्याची आमकां गरज आमी आनी तुमी सांगाता म्हणून देवा अर्घा दिवन शुभ वार्ता परगटणी करया. तुमी कितल्या लोकांक लिंक धाडटात, तुमच्या इश्टांक, फ्रेंड्सांक सांगतात. एका भयणीन म्हाका काल सांगलें की ब्रदर हांव UK थावन हांव कुवेट रितीरेक येता. म्हजी भयण आनी खंयचे गांवांतल्यान युरोप थावन त्या सुवातेर रिट्रीट येता. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक अवकाश त्या सुवातेर मेळनासा. आमकां त्या सुवातेर फंक्शन आसा. त्या फंक्शनाचा 1 दिसा पयलेच आमी रितीरेक येता आसा. वय म्हज्या मगचेनू देवाची सकत आमी जण एकली अनुभव करया. एकामेकाक शुभ वार्ता परगटणी करया. देवाचे रास विस्तारुया. देवाची उतरां आमी जण एकले पळोवन जावचे. हांव मात्र न्ही, तुमी मात्र न्ही, जण एकल्यान देवाची उतर दिया. 15 प्रॉमिसेस इवन आमच्या स्टेटसार आसा. कितल्या लोकांनी शेअर केला. बरें करून प्रिंट काडून दवरा, तुमच्या घरांनी वाचा, टेबलार दवरा. इंग्लिशांनी आसा, कोंकणींत आसा, बरें करून वाचा. परतून 97 आनी आमच्या पेटिशनाचेर पेटिशन नंबराचेर ते स्टेटस घालता आमी आनी ते काडा आनी कोणाक शेअर करा आनी एकामेकाक दिया. देवाचे उतार. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव कोडयालतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक अशें येता. पयल्यान धन्या देवकार अर्घां दिता. साक्ष दिवंक लेट जाल्ल्याक पश्चाताप. म्हज्या पांय पडापड मस्त आसले आनी पांयाचे पंदर दाट धांवचे. पांय पंदर तोपुल्या परी धांवचे. म्हाका सोसूंक जायनासलें आनी चलोवंकय जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका किर्तन 91:10 आनी 6 आनी 8
हांव ते सदां रिपीट करनासलें. एक दीस वॉलेंस ब्रदर प्रकाश आनी ताजी टीम वॉलेंस शापिर गिजक आयिल्लीं. तांणी मागता आसतना ब्रदर प्रकाशान म्हळें खंय कोणा पुरा दूख आसा तें आपडून मागा. म्हाका कठीण पाड दूख आसली, सोंसूंक जायनासलें, म्हाका हालूंक जायनासलें, बसूंक जायनासलें. हांवें जेजू कडेन रडून म्हणल्या परी मागलें, म्हजी पाड दूख घेवन कर जेजू, आनी कितेंय म्हजी पाड दूख हांव हांगात सोडून येता. म्हाका घरा येतना हांव व्हरून वचना, म्हजी बसल्या जाग्यारच म्हजी पाड दूख सोडून येता. म्हाका आपड जेजू, म्हाका घुवन कर जेजू म्हूण हांवें मस्त रडून म्हणल्या बरी मागलें. ताजे उपरांत हांव घरा वयताना म्हजे पाड दूख आनी पांय पडा उडाले, पूर्ण नापेंस जालें, कांयच नासलें. येद्या व्हडल्या उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव आर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक आनी ब्रदरांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी देवाचे विस्तार आशिर्वाद तांचे थंय घालूं दी म्हूण मागता. आर्गां तुका जेजू, वगळप तुका जेजू, वंदन तुका, जय जय तुका, आराधन तुका. हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I would like to give 3 testimonies. First testimony, I had attempted my last CA international exam in the month of June, and after completing 75% of exam, system got stuck and exam was cancelled. But I had given petition to Divine Mercy team to consider my exam, and we started to pray word of God continuously. And with God's grace, exam was considered, and I cleared my CA exam. Second testimony, soon after I cleared exam, I had given petition to get work from home job, and with God's grace, I had multiple interview calls and received offer letter with higher position and package. Thank you, God. Third testimony, my mother-in-law had stomach and back pain. We received word of God and we prayed every day. Now her pain is healed with God's grace. Thank you, God. Praise the Lord. हांव शिवमोग्गांतल्यान उलयतां. देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां. हांव म्हजी साक्स दिवंक कशी व्हरतां. म्हज्या हाताक एलर्जी आशिल्ली, मस्त कोरोसांनी आसली, कितल्या वखद केल्यार ती रावनासली. हांवें प्रकाश ब्रदराक फोन केलें, ताच्या टिमाच्यांनी फोन केल्लो. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें, तें हांव सदांच रिपीट करनासली. आनी 3 वरांच्या आराधना वेळार हांव जेजू कडेन भरोशान मागलें. म्हजी आतां एलर्जी कंप्लीट गूण जाल्या आनी दुसरी साक्स जावन आसा. म्हाका एक बरें काम मेळोंक आनी एकाच घराक रावचें काम मेळोंक हांव सदांच मागून आसली. तेंय देवान म्हाका भोव केला. हें मागणें हांव 1.5 वर्सां जावन आयकतां. ह्या मागणे वरी म्हाका मस्त बरेंपण जालां. देवान म्हाका मागले सगळे उपकारी दिल्यात. हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका समियान जेजू, वगळप तुका समियान जेजू, वंदन तुका समियान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक आनी हेज्या भावांक सदांच तांचे खातीर हांव म्हज्या मागण्यान तांकां बरी भलायकी मागतां. हांव ज्योती मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजे ससुवे मेबल मास्करेनासाचे टेस्टमनी दिवंक येता. तिका मस्त मेडिकल प्रॉब्लेम आसले, तशें नेमती तिच्या दोळ्याचें ऑपरेशन करूंक मेडिकल फिटनेस मेळूंक नासलें. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 30:17 दिलें. हांवें वाचलें आनी तें म्हज्या सासूमायेक दिली. ती सदांच बायपाठ करून तें वाचून आसली. त्या निमती एका म्हयन्या भितर तिचो दोळ्याचो सर्जरी सक्सेस जालो. आनी तशेंच हांवें मागणें सदांच आयकतां आनी म्हाका म्हज्या गंठेचो मस्त दूख आसलें नेमती, ते म्हज्या गंठेचो दूख गूण जाला. आनी तशेंच म्हज्या पुताचो होली कम्युनियन आसलें, तेंय बऱ्या रितीन सक्सेस जाला. आनी तशेंच म्हज्या लायफान देवान म्हाका मस्त फायनान्शियली पुरा रितीन बऱ्या रितीन हेल्प केला आनी म्हजें लायफ कंटिन्यू जात आसा. त्या पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आनी तशेंच म्हज्या पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांचेर देवाचो दाराळ आशिर्वाद मागता. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस.